आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्म गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. भाग 33 पारंपरिक नृत्य मांडो. नमस्ते आयकोगेलो. हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्म गोंय. कलात्म गोंय आयकून गोंयच्या नाट्यात्म नृत्य प्रकारांतलो एक भोव फामाद असो प्रासंगीक नाच म्हळ्यार मांडो. सालांतलो वा जाका बॉलरूम डान्स म्हणटात त्या प्रकारांत आस्पावीत जावपी मूळ उच्चभ्रू क्रिस्ती समाजाचो खासा ओकेजनल डान्स. मुखेलपणान काजार आनी केन्ना केन्ना एनिवर्सरी अशा खासा प्रसंगा वेळार घरची आनी वाठारांतली थोडी एकठांय येवन हो मांडो सादर करताली. 20व्या शेंकड्यांत हो प्रकार क्रिस्ती भोवसान लेगीत मनोरंजनाचें एक साधन म्हणून आपणायलो. बायलांची तडप बाजू अशी खासा भेसवण, हातांत हँड फॅन आनी दादल्यांचो टेलकोट ह्या मांड्याक ताचें आगळेपण दिता. 2 वळींनी उबी रावन संवाद रुपी गायन पद्दतीन हो मांडो विस्तारता आनी निमाणें येता तें खोशयेन भरिल्लें द्रुत अशें दुलपद. अभ्यासक आनी साहित्यीक डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय ह्या स्ट्रक्चर विशीं, ह्या बांदणी विशीं म्हणटात. मांडो आनी दुलपद. मांडो म्हणटात तो मंद आनी द्रुत हाजे वेल्यान आयला. पळय नाला पयलीं मांडो मंदांतल्यान म्हणटात आनी मागीर द्रुत तें दुलपद द्रुतपद. कळ्ळें न्ही. असो तो प्रकार. हे सगळे परंपरेन तांचे मदीं काही आशिल्लें. ताजे खंय तरी असो वापर टट करून तो जालो. ते पयलीं काणी येता पळय दाखयता तांबडे रोजा तुजे पोले ते सगळे गाणी येता आनी मागीर दुसरेंच खंयचें तरी द्रुतपद जाता. कळ्ळें न्ही. जगाय शेजांनी झगडटाय सान्नी कुट्यांनी ते तो दुसरी प्रकार असो भाग. पूण सांगपा उद्देश खुबश्या हातूंनी आसा पूण ते सोदून काडप गरजेचें आसा. सिगरेट कसो सांगता म्हूण तुका रागा जायनाका. सिगरेट कसो सांगता म्हूण तुका रागा जायनाका. बाजारांत झगडींक तूं कोताना विस्तीत पिंजून केले कुडके ना जाल्यार विचारून पडे सोप्या कारा कोडे. ना जाल्यार विचारून पडे सोप्या कारा कोडे. मांडो हो चडसो स मात्रेच्या आवर्तनांत रचिल्लो, जातूंत समेर येवपा पयलींची 6वी मात्रा ही सायलंट आसता आनी हीच ताची वळख. मांड्याच्या उपरांत येवपी दुलपद मात 4 मात्रांनी रंगता. अभ्यासक बाब लुसियो रॉड्रिगीस बरयतात की पयलो मांडो हो साश्टे 1860 वर्सा रचिल्लो, कंपोज केल्लो. ही परंपरा लागींच्यान पळयल्ल्यो मांडो मोगी आनी मांडो रचपी मायस्त्रो आंतोनियो द फिगेरेदो हांची धूव सेलीन एंड्र्यूज आमकां सांगतात. ल्हान आसतना हांवें मांड आयकिला. आमगे केन्ना फुंगसांव जातालें. फेस्त जावं, लादीन जावं, कोणागे वर्स जावं म्हणजे बर्थडे वो काजरा वर्स आनी निमाण कोणें वायंड अप करपाक दुलपद आसतालेंच. कोणागे कितेंय काजार आहल्यार मांड बरयताले स्पेशलमेंट. मांडो हो मोगाड आनी मोवाड. मांड नाचतना दादलो बायल एकमेका मोगान चोयताय. नाचता नाचता एकामेका मोगा सिनाल कोत्ताय. बायल केन्नाय लॉजेता. दादलो लीस दाखोवन आपणागे मोना काळजां आहा तें दाखयता. ती एकामेका केन्नाय हात लायनाय. फकत दोळ्यांचो आनी बॉडी लँग्वेज म्हणजे केन्ना केन्ना भोगले येताय, केन्ना केन्ना पयस वयताय, पूण सदांच दोळ्या दोळ मेळटाय. तो डान्स एकदम एलेगंट. मांड उपजलो तेदोना तो क्रिस्तांव बामणांगे उपजलो.
तेन्ना त्यो बायलो तोळो बाजू न्हेसताली स्पेशल ऑकाजांवाक. तें न्हेसप आहलो तेंगेलें त्या तेंपाचे. आनी दादले व्हडल्या घरांतले म्हणटे तो सदांच व्हडल्या फुगसांवांक टेल कोट घाताले. अशें करून तें टेल कोट आनी तोळो बाजू ऑफिशियल मांडो कॉस्ट्यूम जालो. मांड्यांतल्यान आमकां जायत शिकूं मेळटा. चड कोन्न मांडे मोगाचे, जायते मांडे आहाय हिस्टॉरिकलूय आहाय. डिस्क्रिप्शन सांगताय तेजो कितें जातालें, केश कोन आहलो लोक, झोगडीं केश कोन जाताली, त्यो खबरो सांगताले. ते मांडे वाचल्यार आमकां जायते शिकूं मेळटा. थोडे मांडे आहाय ते दुखेचे आहले. अश्यो जायत्यो खबरो मांड्यांतल्यान मांडल्या. चड कोन्न हे मांडे व्हडल्या घरांत म्हणजे तेंगे व्हडलीं साल आसताले आनी आख्खें साल नाचूंक दवरताले. आनी सगलो लोक कोणशांनी म्हणजे कोदेलां उंटी तेंकून आसताली सोर भोंवतणी. आनी लोक मोदे नाचताले आनी एक पोंतार मुजग आसताले. मुजग ते वायलेन आसताले, गिटार आसताले, घुमट आसताले आनी केन्ना केन्ना पियानो आसतालो. पूण चड कोण मांड्याक वायलीन, गिटार आनी घुमट गरजेचें. आनी हें पळोवपाक सामकें मन रिजोवपी, सोबीत, सुंदर आनी आमगे विधान म्हणजे आमगे जिवितांतले एक एक घडणूक दोळ्या मुखार हाडपी. देखून आमी म्हणूं जाता मांडो हो एक ओकेजनल डान्स जातून ड्रामा आहा. मांडे रचपी आनी सादर करपी फादर डोएल डायस आतां आमकां मांड्या विशीं विस्कटावन सांगतात. आयचे काळावेले मांडे आमी पळयल्यार वो जी लिरिक्स आसता बरोवपावळ ती पळयल्यार वेगळे विशयाचेर आसता, सैमाचेरूय आसता. पूण खाशेलेपण मांडयाचें जें आसता तें मनशाच्या भावनांचेर आसतालें आनी आसूंक जाय. मांड्यान भितर सूख, दूख, विलाप सगळें दिसून येता. आनी जेन्ना मांडो जो रचता तेन्ना हे भाशेन हो ड्रामा आमकां दिसून येता. सुखाचो, दुखाचो आनी अदीक भावना तातूंत आसतात. एक मोगया मदें जो डायलॉग आमकां दिसून येता वो पायक लागून आडकोड जाता काजार जावंक. पूण अदीक म्हत्वाचें म्हणल्यार मांडो जो आसा जो मनशाची भावना उगटी करता. आनी हे भाशेन वेगळे तरेचो ड्रामा थंयसर आमकां घडलेलो दिसून येता. वेगळे मांडे वेगळे तरेन बरयल्ले आसात. जावं बाप्पाचें लिसेंत आसा जाल्यार पळय हे भाशेन डायलॉग आमकां दिसून येता. पांय दिना काजार जावंक, व्हंकले मदें, न्हवऱ्या मदें असलेय मांडे आमकां दिसून येतात. मांडो हो पारंपारीक घुमट, वायलीन आनी गिटार हांचे सयत रंगता. त्याच वांगडा आतां उत्सवांनी जावं माचयेर कीबोर्डचो वापर जावपाक लागला आनी आधुनीक अशा साजान तो आतां रंगता, नटता. मांडोच्या मांडणींत बदल जायत गेल्यात. ह्या बदलत्या रुपाची एक देख म्हळ्यार आयकुया हो हांवें प्रयोग म्हणून कंपोज केल्लो हिंदी भाशेंतलो मांडो. इश्टानो, दक्षिण गोंयच्या भाटकारांच्या घरांत खासा करून क्रिस्ती जनजिणेंत एका काळार प्रस्तूत जावपी हो प्रकार म्हळ्यार मांडो. नाट्य घटकांचो तशेंच विरह, शृंगार, हास्य अश्यो भावना परगटावपी वेंचीक घटनांचें सादरीकरण वा कथन करपी हो प्रकार. गोंय स्वातंत्र्या उपरांत पारंपारीक मांडो हो सालांतल्यान माचयेर एक कलात्मक प्रकार म्हणून उत्सवांनी, सर्तींनी आनी कार्यावळींनी सादर जावपाक लागलो. गोंयचो हो मंद लयींतलो आनी द्रुत गतींतलो पारंपारीक प्रासंगीक नाच म्हळ्यार गोंयच्या नाट्यात्मक कलेचें एक आगळें वेगळें रूप.
सांझ है बाकी अभी तड़पाओ ना यूं जिया सूरज कब का डूबा है और शाम खिलाया. ऐकबनो कलात्मक गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. पारंपरीक नृत्य मांडो. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलांविशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात फुडले सप्तकांत. हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान ही कार्यावळ कलात्मक गोंय. आनी ह्या कलात्मक गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्मक गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.